नाव सोनूबाई पूण हातात पितळेचो वाळो ना म्हणटात तशें म्हापशेच्या मार्केटाचें जालां. म्हापशेकारूच तशें म्हणटात, तरीकूय ह्या मार्केटाची अवतिकाय सुदारपाचें नांव घेयना. म्हापसा मार्केटाची अवतिकाय जाल्ली पळोवपाक मेळटा. मार्केटांतलें उदक घोळपाक वाट ना. निस्त्याचें उदक थंयच व्हांवता. गिरायकां निसरून पडपाचो भंय. नूतनीकरण वा दुरुस्तीच्या नांवान टॅक्स पेयरांचो पयसो खातात अशी टिकाय जावपाक लागल्या. कॅमेरे लायात, निदान कॅमेरे कॅप्चर करतात ह्या भंयान तरी लोक हांगा थंय थुंकचे नात, बुरशेपणां करचे नात अशें लोकांक दिसता. पूण तशी सुबुद्दी कोणाक जायना. आयकात ह्या मार्केटाच्या दुर्गतीचो पाढो. हे फिश मार्केट आमचे म्हापश्यान फेमस सारखे, म्हणजे आमच्या म्हापश्याचे आख्खे मार्केटूच फेमस म्हणटा उपकारता. पण दुर्दशा आमची कितें जाल्या की परिस्थिती अशी जाल्या की आमच्या मार्केटाचे सध्या दुर्दशा जाल्ली आहा. तूं आतां नुस्तें घेवन बसता पळय थंयसर ते एक टायल घातल्या ते स्लिपरी आहा, थंयसर लोक पडटा, तितूंतल्या तितूर हे नुस्त्याचें उदक वयता थंयच्यान, ते उदीक बरोबर वयपाक थंय ड्रेनेज सारकी ना, तितूर हेंचें नुस्तें पडटा बारीक बारीक, तेजेर ते चिट्टाल्ले आसता पांयांनी बी, तेजेर लोक स्लीप जाता. आनी मेन सांगचें म्हणल्यार आतां वयर चिकन शॉपां दिल्या, पयलीं सकयल आसली ती सगळी शिफ्ट केली, हांगातली काडली, हांगासर फक्त फीश बी तांकांच दिला आनी ती वयर शिफ्ट केला. आनी वयर शिफ्ट केला ती तूं स्टेप्स पयलीं वयर चडटा पळय थंयसर आख्ख्या भिंतीक एक डिझायन केल्लो आहा. म्हाका दिसता तो टायल्स कंपनीचे काय हांगासले कोणें केल्या ते आमी नको, पण डिझायन म्हणजे असो डिझायन तुका म्हाका दिसता कंपनी सुद्दां करूं शकता ना. ती असो डिझायन येयला, ती डिझायन म्हणटात हे सगळे आमचे लोकल लोक आहान पळय तेंच्यांनी ती गुटखा बी खावन थंय पिचकारी मारली आहा. तो डिझायन तो म्हाका दिसता कंपनी कडेन सुद्दां डिझायन जावचो ना. पण हेचेर हांव कितें म्हणटा, हेज्या फावटी आमी एक दोनदा बायट दिल्ली हेजेर थंयसरूच. आनी सायडीक आतां पळय थंय लिफ्टी जो जागो आहा, ते लिफ्टीचें थंय सामान हाडून उडयला. ती केन्ना कितली वर्सां जालीं दिसता उडयला. म्हणजे हो पयसो आमच्या लोकांचो, गरीबांचो पयसो, टॅक्स पेयर आमी फारीक करता पळय तेंचो पयसो हे विलेवाट लायतात अशें, हेंच्या बोल्सांतलो कांय वचना. हेंकां फक्त हेंकां वयल्यान पयशे येतात, ही पाकिटां येता पळय ती हेंकां येतात. म्हणून ही आमची परिस्थिती आनी हेजेर आमच्या म्हापशाकार कोण उलोवंकूय वचना. कित्याक आमच्या म्हापशाकारांक थोड्यांक कांय पडलेलेच ना, ते पळयतात फक्त सांगतात अशें जाल्यार उलोवंक यो म्हणशीत जाल्यार कोण येना. आमकां दिसता कित्याक आमी उलयता, आमकां दिसता कित्याक हो सगळो पयसो आमच्या लोकांचो पयसो, टॅक्स पेयरांचो पयसो. आतां पळय ते गुटखा जे आतां तुमकां दाखयला पळय, तुमी शुटींग काडल्या, फोटो काडल्या, कशें हें जालें. हेज्या पयलीं आमी 2-3दा दिले, थोडे दीस लीप जाले, मागीर कांय ना. आमकां थंय तुमकां हे आमच्या दिवचे पेक्षा तुमी थंय कॅमेरा लायात न्ही. कॅमेरा कित्याक लायना? म्हापशान सुद्दां आमी कितल्या फावटी बॉब मारले की कचरो उडयता पळय थंय तुमी कॅमेरा लायात म्हणून. ते फाटल्या दिसांनी एक्सिडेंट जाला, तो भुरगो एक ते हेजी इश्यू जावन मेलो पळय, तेका लागून आमी कितल्या फावटी म्युन्सिपाल्टी तेन्ना आसली, कावन्सील आसले तेन्ना सुद्दां आमी बॉब मारलेली की तुमी त्या जाग्यार कॅमेरा कित्याक लायनात. म्हाका दिसता हे कॅमेरा लावंक सोदिनात, कित्याक हेंकां ते कॅमेऱ्याचेर पडले कांय मेळपाचें ना चिरी मिरी. ताका रिक्वेस्ट आमी कितल्या फावटी म्हणटात, कसले हेंकां रिक्वेस्ट करचे, कांय अर्थ ना. कोणें कांयच करूंक ना. आतां उठल्यान थोडे, कित्याक आतां इलेक्शनां बी येतलीं न्ही, आतां थोडे उठल्यान. तेन्ना हांव सांगता की हे अशें हे म्हापशें आमचें मार्केट हें तें सगळें पयलीं वेवस्थीत आसलें. हो तसो आवटसायडर लोक येयलो पळय हेंच्यांनी आमचो आख्खे म्हापश्याचें सत्यानाश करून उडयला.